खंयची वेंचणूक आयली म्हणटकर जे राज्याचे आनीक जे देशाचे पळय आव्हानां आसात नाजाल्यार इश्यू आसात ते फुडें येतातच. आतां जे पळय इलेक्शन चालू आसा आमचे लोकसभेचे, गोंया भितर अजून तशें कॅम्पेनींग म्हणून अशें सुरू जालें ना. म्हाका दिसता जेन्ना उमेदवार तांची नॉमिनेशन भरतले ताचे नंतर प्रखरपणान खरेपणान एक कॅम्पेनींग सुरू जातलें. पूण सद्याक पळय आमी कॅम्पेनींग सुरू जालें म्हणटात तातूंत व्हडलेशे इश्यू अशे फुडें येनात. जर BJP तर धरली न्ही, तांचे प्रोजेक्शन सद्याक 3 आसात. गोंयची तशी खास अशी इश्यू अशी ना. एक म्हणल्यार धर्माची राखण करता आमी आनी ताका तुका सदांच ते देवळाकच गेल्ले दिसता. म्हणटकर आमकां ते आमचे नागरिकां पळय आसा न्ही ते आमकां मरणा नंतर मोक्ष दिवपा खातीर काम करतले. एक जालें. दुसरी तांचो इश्यू येता तो मोदीक घट्ट करात आनी मोदी खातीर मतदान करात. इश्यू असो येना पळय. आनी तिसरो ऑफकोर्स विकसीत देश आनी विकसीत गोंय. काँग्रेस ही आतां रिंगणाक भितर सरल्या आनीक तांचें कॅम्पेनींग सुरू जालां. थोडेशे इश्यू मांडपाचे प्रयत्न करतात ते, पूण अजून सगळी गोंयची इश्यूज तशे पब्लीक डोमिनान पब्लीक डिबेटीक हे वेंचणुकेक अजुनूय आयले नात. गोंया मुखार इश्यू आसात ना अशें न्ही. म्हळ्यार नॅशनल लेवलाक भासाभास करपाचे गोंयचे मुखार इश्यू आसात. मेन इश्यू म्हणल्यार आमचो म्हादयचो, ताजे एक टोटल कन्क्लुजन येवपा जाय आमकां. ते कन्क्लुडीत जायना पळय. दुसरो आसता आमचो जमनीचो, म्हळ्यार जमीन आमच्या हातांतल्यान सुटत चल्ल्या, ताका एक बरे तरेची कायद्याची गरज आसा. तिसरो इश्यू आसा तो एक फायनल सारको उतर ऑन द 2 एअरपोर्ट्स. चल्ले ते भशेन दिसता की दाबोली स्लोवली मरतलो म्हणून, पूण सरकार म्हणटा कसोय मरपाक दिवपा ना म्हणून. आनी एक आमचो इश्यू आयलो म्हणटा जो गोंयांक चड लागता, दॅट इज सिटीजनशीप इश्यू. म्हणल्यार आमची OCI स्टेटस, ओवरसीज सिटीजन ऑफ इंडिया स्टेटस ऑफ ए गोवन, आनीक दीस पोर्चुगीज गेले पासपोर्ट, नॅशनॅलिटी एंड ऑल दॅट. सो तो गोंयांक मातसो चड लागता. सो ताजेर एक सुटाव जावपा जाय. आनी MPTची आवाठ कितलो आसचो मोरमुगांव पोर्ट ट्रस्ट ऑथॉरिटी, आवाठ वाडत चल्ला, ताजो कितलो आसचो. आनीक सेंट्रल गव्हर्मेंटाची इंटरफियरन्स, डबल इंजीन सरकार म्हणटा न्ही, भयंकर जाता एट द लोकल लेवल. आनी आमकां गोंयच्या मुखार आनीक आव्हान आसा म्हणटा गोंय म्हणटा एक ल्हान राज्य आसतकर येणावळ कमी म्हणटकर आमकां स्पेशल आर्थीक पॅकेज जाय. सो ब्रॉडली हे इश्यूज आसात. हे इश्यूज इलेक्शनाक येतले हाजे फुडें. आनीक जे नॅशनल लेवलाचेर लोकसभेक गाजतले काय ना हे कित्याचेर डिपेंड आसा. हे निर्भर आसा आमी कसले उमेदवार लोकसभेक धाडटात ते. जर स्पिकींग उमेदवार तो धाडलो, उमेदवार जो विचार करपाक शकता, जो अभ्यासू, जो स्वता एनालिसीस करपाक शकता, जो मुद्दे मांडपाक शकता, जो डिबेट करपाक शकता, तसलो उमेदवार जर धाडलो तर हे इश्यू लोकसभेक पावतले. आनी जर आमी उमेदवार जर धाडटना जर आमी मौन उमेदवार धाडलो, चूप उमेदवार, जो अभ्यासू न्ही, ताका स्वता विचार करपाक येना, जो इश्यू मांडपाक शकना, ताणें फक्त मोदी सांगता तेन्ना उबे रावपाचें आनी मोदी सांगता तेन्ना बसपाचें. मोदी म्हळ्यार हांव अशें म्हणना की अमके उमेदवार मत दी, पूण वॉट एवर इट इज. सो यू हॅव टू चूज स्पिकींग. यू वॉन्ट ए स्पिकींग खासदार काय यू वॉन्ट ए मौन एंड चूप खासदार, ताचेर निर्भर आसतलें. जे पयलो कोण मत मारपाचें आसा ते वचून मत मारतले, कोण निवडून येवपाचे आहा ते निवडून येतले. हे जे पळय लोकांचे इश्यू जे पळय आसात, पब्लिकेचे इश्यू आसा, इन द इंट्रस्ट ऑफ गोवा आनी इन द इंट्रस्ट ऑफ इंडिया, हे सुटावे जर जातलो जायत तर जो पळय इलेक्शनाक उबो राविल्लो आहा ताका एक भेल आसपा जाय की आपूण बाबा ते सुटावे करतलो म्हणून. हांगेले कितें जालां, हे सगळे इलेक्शनाक म्हणजे सगळे हे आमकां फॉल्स प्रॉमिसीस दितात आनी फॉल्स प्रॉमिसीस दिली उपरांत मागीर ते निवडून येतकच ते आनी लोकां मदीं म्हणजे भितर येयीत नात. लोक तांकां सोदून वचचो पडटा, सोदून गेल्यारय ते मेळना. ही परिस्थिती जाल्ली आहा. ताका जे पळय लोकांचे इश्यू जे पळय कितें पेंडींग आसात ते तशेंच पेंडींग उरतले.
ते कोणूच सॉल्व करूंक शकचो ना. आनी हें अशें कितलीशे वर्स हें चलिल्लें आहा परंपरा. ही परंपरा तशीच फुडें वतली. हो येवं तो येवं तो येवं कोणूय जर आयलो जर जाल्लो तर ते द सेम कांय चेंजीस जावपाची ना. मरेन बाब आमकां सांगा, आर पीपल्स इश्यूज बीइंग रेस्ड एनफ? विल दिस इलेक्शन सी द इश्यूज ऑफ गोवा बीइंग रेस्ड? वेरी गुड क्वेश्चन. बट तुमकां सांगूंक कोत्ता हांव एक जो तुवें आतां क्वेश्चन केला, वील द पीपल इश्यू बी रेस्ड. रायट नाव इट इज नॉट इश्यूज ऑफ द पीपल, इट इज द इश्यू ऑफ द डेमोक्रेसी. हेच आयज आमची इंडियेची डेमोक्रेसी ह्यो पळय खत्रेन आहा. तें वाचोवपाक आमी इश्यूज आहात आमचे पळय ते सायडीक दवरून आनी आमी फुडें वचोंक जाय आमची डेमोक्रेसी सेफ करपाक. आनी जरी तर ह्या पावटी तर आमी एकठांय जायना आनी एकठांय जावन आमी तर ह्यो केसीस गव्हर्मेंटाक तर आमी भायर उडयना जाल्यार आमकां हें लास्ट इलेक्शन म्हणटा. रिगार्डींग द इश्यूज ऑफ पीपल, जरी तर आमची डेमोक्रेसी तर उरली तेन्नाच आमचे लोकांचे इश्यू घेवपाक येता. तूं म्हणटा आतां लोकांचे इश्यू जायते आहा. लोकांनी आतां पळोवपाचें बाबा हो आतां गव्हर्मेंट आहा पळय तो डबल इंजीन गव्हर्मेंट आहा पळय तो हांव येता हेचेर आतां केन्नाच हें करना. डबल इंजीन गव्हर्मेंटाचेर कितें केलां? ओलो रोडान इन्फ्रास्ट्रक्चर केला पळय तो रोडाचो इन्फ्रास्ट्रक्चर केला तो कोणाक? आमच्या सामान्य लोकांक? हो भायल्या लोकांक येता पळय ते आख्खें गोंयां काबार केलें. कॉन्क्रिटायजेशन करून गोंयां काबार केलें. जागे कन्वर्शन करून आमचे गोंयकार सामान्य गोंयकारां कडेन घेवपाक जायना जाग्यांचेर हें केलें. दिल्ली वाले जावं सगळे भायल्या स्टेटीचे व्हडले बीग शॉट्स येवन येता तांकां हें केलें. म्हादय आमची सामान्य लोक आमचो गरीब लोक आहा पळय तो तेजेर जियेतालो पळय तो ती डायवर्ट केली. डबल ट्रॅकिंग, 3 लायनर प्रोजेक्ट, मागीर कोल हें कोणाक लागून? आमकां गोंयकारांक लागून. गोंयकारांक लागून जाल्यार ह्यो 15 लाखांचे गोंयकार आहा पळय तांकां आमचे कडेन वी आर सेल्फ सॅटिस्फायड मरे. हें पळय आमच्यांनी लायट जाय जाल्यार आमचे कडेन टायडल वेव आहा, हें आहा वेव्स हेचे आहा. इतली टॅक्नोलॉजी करून आमच्यांनी मासांचे आमी सेल्फ सफिशियंट जायता. उदकाचेर आमी सेल्फ सफिशियंट तें करिनात. आमकां भीक मागोंक धाडटात. सो हितून लोकांचे इश्यू आहा पळय ते वी हॅव टू फोकस टू सेफ गार्ड आर डेमोक्रेसी. पळय हांगा हे आझाद मैदान पळय आसा ह्या हेजे कडेन हांगासर मरे जायते लोक येतात. आपलो हो विशय आहा तो विशय आहा अशें म्हणून येता. पण आतां इलेक्शनाक तुवें सांगला त्या प्रमाणे रेज करतले, तो MP रावला ताका क्वेश्चन करतले बाबा तूं आमच्या ह्या प्रश्नाक तूं एकदां तरी आझाद मैदानाचेर येयल्लो. आतां पळय वाळपयच्या लोकांचो खंय जाग्याचो प्रश्न आसा, ती जमीन आसा पळय आलवाजीची त्या जमिनीचो प्रश्न आहा. दुसरे कोमलुदात लेण्याचो प्रश्न आसा. कितले तरी मनोहर पर्रीकारान फायली घेतल्यो आनी दवरल्यो तो थंय तो प्रश्न आहा. भितूरल्या भितूर कंपनीचो प्रश्न आहा. कदंबा बशीचो प्रश्न आहा. हांगा सांग्या वयले ऊस कारखान्याचो प्रश्न आहा. डबल ट्रॅकाचो प्रश्न आहा. कितले तरी अशे बारीक बारीक प्रश्न आसा. तूं बारीक न्हय हे खरें म्हणून जाल्यार जो पळय आतां MP रावला ताका लोकांनी विचारपाक जाय. पर हांवें पळयलो पेडणे एकट्या मनशान श्रीपादाक डायरेक्ट क्वेश्चन विचारले 5 वर्सां तुवें कितले प्रश्न हांगासरले इश्यू तुवें भायर हाडले आनी तूं कितले फावटी आमकां मेळपाक येयलो काय म्हणून श्रीपादाक उलोवपाकूच येवंक ना. म्हणजे लोकांनी हांव लोकांक एकूच सांगता जागृत जाया. सदांच सोशल वर्कर रावतले आनी तुमकां लागून उलयतले ना. आमी इतली फावटी तूं हांव जाल्यार आसाच खंयचो ना खंयचो बारीक बारीक इश्यू घेवन ह्या आझाद मैदानाच्या बाकीच्यांचे हांव सांगिना. पण तुमी ते पळया दारां जेन्ना उलयता तुमचो गांवांत जाग्याचो प्रश्न आहा, तुमच्या दारांतलो प्रश्न आहा, तुमच्या घरांतलो प्रश्न आहा. तुमी हो रेज करपाक जाय. लोकांनी सगळो रेज करपाक जाय. चिंतून हो इंडिया भितर आमकां आमची डेमोक्रेसी म्हणून आसा पळय ती काबार करपाचें आसा सरकारान रचयल्लें आहा. जेन्ना हो सरकार डेमोक्रेसी रद्द करता हांव इलेक्शनाक रावपालें म्हणून चिंतलेलें. मागीर हांवें चिंतलें ना हांगा खंय तरी एक त्या पार्टीक सपोर्ट करूंक जाय आनी आमकां ही BJP नाका जाल्यार ती खंय तरी एकट्या कोणाक तरी सपोर्ट करूंक जाय. म्हणूनच हांवें म्हाजो फॉर्म भरूंक ना. म्हाका पडून एक 20-25 हजार मतां पडूंक शकतालीं. पण कित्याक जाय तें कित्याक जाय तेज्या परस आनी म्हाज्या फॅमिलीचो प्रश्न आसलेलो ताका लागून हांवें ना म्हटलें. प्रश्न जो आसा हो
गोंयचे इशू जे आसात गोंयकारांक त्रास जे जातात तो इशू रेज जातले ह्या लोकसभे इलेक्शनाक हेजेर म्हत्व आसतले बरोबर आहा सगळे इशूज रेज करतले हो प्रश्न ना रेज करून वी आर हॅव्हिंग टू नॅशनल पार्टीज हू आर फायनली द मेन कंटेंडर्स इट इज द BJP अँड द काँग्रेस आता माझ्या जो वेगवेगळा प्रश्न माझ्या जो प्रश्न जो तर उपस्थित केलो आख्खो काँग्रेसाचो पक्ष आख्खे इंडियाक रावतलो फाटल्यान काय फॉर पॉलिटिकल कन्सिडरेशन की तेंचे कडेन सुरेश MP म्हणून आमी आतां इंटरफेर जायना हितून तूं रेस कोटाय पळोवया कितें जाता तें सिमिलरली विथ बीजेपीच्या MPचो जर प्रश्न वयर काडलो कसलोय जावं फाटीं ड्युअल सिटीजनाचे काडले पोर्चुगीज पासपोर्टाचे राज्यसभा MP भारतीय जनता पार्टीचो गोंयचो बाब सदानंद प्रश्न सुटलो तूं रेस करता तुजो पक्ष चलयता मरे सरकार तुवें मागल्या पळय तर कित्याक जायना हियर एटलीस्ट देर इज नो डिविजन इन माझे इशू येस neither the BJP neither the Congress MPs will stand by the Goa MPs. So what are we talking about? The party, this party is going to do this party is going to do that good. They are playing the fool with the people's sentiments. Are the people who are looking at the right thing? Is the conscience ruling us or majority is ruling us? There were great leaders like the first Prime Minister who had pointed out to the young Atalji that he would be one day the Prime Minister of the country. That was the magnanimity and the openness of the leaders. The second Congress president, Narasimha Rao, Prime Minister, when Pakistan issue had to be defended in the UN, the opposition leader Atalji was sent. Everyone was shocked. They were trusting the opposition leader and he defended well. So, are we looking at majority or are we looking at what is right? And therefore, all coming together to save that situation. Will we see this in India happening? Let's hope so. Prayers may work wonders.